Jesu Christe, Momo Gacha, Bawano, Ani Buenino. Ami Sangle, Az, Bagewanto Paulu Miki, Ani Sangate Punches Zerno, Matera Jasmerano, Povitsaba Kertamon. Soleva Shatamanante, Zalle Hengarita. Japanante, Suata Pazakanasolo, Paul Miki, Ani Tache Her Sangati, Tode Yazaka, Tode Dharmik Bau, Ani Tode Laika. Yes, so we son, Ipataruzono, Deirano, Christacha Kursa Cher, Moran, Pavono, Christak Saks Devono, Martir Panaso, Rukta Saksin So, and Sakshapanaso Mukoto, Apnaitazer. Here Kashan Gudle, Tancho Nimani Gudio, Kosletio, Tiavishing, Borangala, Ani, Tiavishan, the Motuan, Avipolia, Kashe, Deiran, Tani, Martir Panaso. The Matta Panaja Marare, Ani Matir Panaso, Kuro, Muko to Swigar, Gelo Gimono. Ye Girdle and Girdita Borono, Tower Soto, Yaklo Borope, Ashamunta, Kuriso, Ubar Lele. Ani, so we son, Tinser, Aitiasale, Tiakosaja, Apracha, Jivache, Bolidan, Kerchaka. Ani Tinser Asale, Bioncha Borlaga. Jaka Makaka Adar Dion, Sangat Dion, De Dion, Hason, Kuron, Suntosan, Asalamono, Him Poli Lovecti, Ashamboreta Tomunta, Father Pas Yusu, and Father Rodriguez, Tinser, Sangata, Yakamaka, Asale, and Yakamakatari, Basa Baskerchi, Wulonche, Sambashan Kerche, Polo, Itle, Boran Distale, Mornak, Tires, Alate, Angasa Bosono. Katarja Patanga Marta Montablami, Tiarit and Sultas and Bosono, Ulon, Kernas Lemonon. And Sangata Father Commissar Yusu, Tay Halana Stana, Dred Raul Loke, Ani Tachi Dist Sergartane, Dred Conson the Worldly, Tozanaslo, Torres Segadi, Ani Uprant How Wake, Sergaba Tolomon, Ani Tachi Dist Sergartane, Launto Asulo. Brother Martin. Paratane Parat Davak Argandunus Asloke, Ani Yek Kirtan Taka Kuritas Lenta Munontaslo, Tuja Hatan Bapa, Mozo Otmo, Opson de Tamlon, Kirtan Gaunus Asulom. Titla Mate, Brother Francis Blanco, Davak Argandunu, Wadla Tala Munaloke, Ani Tacha, Brother Francis, and Anita Sangata Sir Father Gonzalez, Anita Sotalo, Ubarna. Amcha Bapa, Nama Murie, Vashi Magni, Wadlana, Munon Zazoge, Uda Storia, Ye Tanchet Laknante, Tanga Jushimache, Sojere, Aitasat. Apra Jushimango, Aslia, Sojera Mukantre, Sojera Mukare, Itla Deran Tiasat, Magnagatar, Ekamaka Adaditar. Amso Bau, Paul Miki, Tachanau, Poylendela, Echa Smeranate, and it all Boren Armuta, Amso Bau, Paul Miki, To. Taka Somzaneki Moja Jivitan Zaita Sharma Havasangalad Kitle Pulpudi, Pulpit Mesanam to me, Tainsa Samoso Zago To, Sakran Bareza Tamuranga Sara Moda Rauta, Nunga Polo, and Kotike, Nanagum to Gundan Tishin Pulaje, Yanin Janitishin Pulaje, to take a Moda Rauja with the Deputy Sharma Desana, Punisa, Shermos, Dunso, Zago, Dawaja Utara Mikinta, Purgata, Ambo Muntami, Wa Lectern, Wa Pulpit Muntam, and Adakalani to me, Malgadanga Rastapolella, Yegersani, Pulpit Voyrasli, and Yaza Worst of the Wosom, Ubara Chazakatam, Shama Santolo, and Paul Miki, Chintani Muntake, Mojajivitander, Kitlesha Pulpoti House Hodla, and Sharma Sala, but as Mojajivitato, a tea proper with Sharma Havasanso, Koso. Kancha pulpudi sodono, kursak sodon, utranine, askarnian in dagong. Moja jivitante, zaita sharma hawe sangliate, zaita person hawe dilate, asa wulena, pun pulpudi chavarin sir, word pulpit, ti somya Jesu Christana, tacha tin was such a person oprante, toda sagadiani, where kursar umkolono, person de lo, sermon de lo zago, tia pulpudi hau sortolo. And ten taano mozo sharma o moja jini etwari moda dwari sangtolo mulano suntosan bo hora kushala ten sar asulokai phole ye I chinna amcha moten to bori konsonde te ani her te phole tasa ta titla ajab zale ge ka itla dairal go raula nai ge mulano urlyank bo ajab zale ani oslo ek
एक जापानसो आणि तशेंस सांगता एक मार्टिर जेजुइट वो झालो एक जेजुइट याजक वो आणि हेर तेंस जेजुइट आणि हेर आणि लायक हावे असले म्हणून तुमका सांगले आणि तो म्हणालो हाव किद्याक मरता हाव मोरो कारण एकत हावे ख्रिस्ताचो वांदेल प्रगट केला त्या ठिकाणी हांव मरता म्हाका भार दिसून तो ह्या दिसाक हांव राखो नाशिल्लो इतले शर्मा हांवें सांगले आज म्हाका एक अवकाश मेळ्ळा हांवें सांगले शर्मा प्रमाणे म्हाका जियोंक आनी मरोंक आज आयसो दीस म्हाका मोगाचो दीस म्हजो निमाणो शर्मा आनी हे तो पळोवन आसलो आनी थंयसर तो म्हणटा उपरांत ह्या घडयेक हांव इतलो तेंपो राखून आसले वरवीं तो म्हणटा तुमचे पैकी कोणी तरी सांगून दी हांव काय फोट मारता तर आनी तो म्हणटा आय डू नॉट थिंक देर इज एनी वन अमंग यू हू वूड बिलीव दॅट आय वूड विलिंगली टेल अ लाय आय टेल यू ओपनली दॅट देर इज नो अदर वे ऑफ सल्वेशन दॅन दॅट ऑफ द क्रिश्चन्स क्रिस्तावने पातयोच्या त्या वाटे शिवाय क्रिस्तावने पातयोच्या त्या सोम्या शिवाय सल्वास हांव कोणाकच खंयच्याच रितीन प्राप्त जावचें ना मेळचें ना हे धैरान या म्हज्या निमाण्या पुल्प दिता हांव म्हज्या निमाण्या शर्मा हांव सांगूंक कशें व्हरता हे धैर पौल मिकेचे मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आनी तो म्हणटा जशें क्रिस्तान कुर्सांत बापा तांकां भोगशी म्हणलें तशें कोणें म्हणजे रायान आनी हेरांनी तुमकां आमकां जिवशे मारून हांगासर फरमायलां आनी हांगासर मुखार आमकां ह्या जरतेच्या खांब्या मुखार उबें केलां तुमकां सगळ्यांक हांव भोगशितां कित्याक सुम्यान केलें तेंस आनी सुम्या पासून पाटलो कन ताचे खातीर मोरूंक आमकां भोव संतोश म्हूण धैरान तो सांगता आयकतल्याचे शिरी आयकतले शिरी सुकतात ताचे रगत उशा थंड जाता कोणाक फुडें इतल्या मोरणाच्या मोरणाच्या धावलेंत आसूनी इतले धैरान हे आसात न्ही गे म्हणून आनी थंयसर इतर तांच्या सांगात्यांक तांणी धैर्य दिले आनी ते थोडे कश्टांत आसले वरवीं थोडे तेगे बिवकरे आसले कोणा उरलो लोक क्रिस्तांवचो लोक भिवन आसलो तांकां हे आमचे फुडारी आमकां येदो मुसार शर्माव दिवन आमकां दोतून शिकोवन आमकां पयस बेची आनी भावार्थाचे सता शिकोवन आमकां उत्तेजन दिवन आसले हे आतां मरतात न्ही आमकां आनी कोण आसा अशें खावू जिणे नासल्यांक हे धैर्य दितात आतां कोणे कोणाक धैर्य दिचे तुमी म्हाका सांगा थंयसर आसल्याने कोणाक आतां मरोंक ना तांणी आमकां मोरतल्यांक दय ती जाय भियेनाकात देव तुमकां बोल देव देवून पूण हे मरोंक येते मनीस हेरांक दय दितात आनी म्हणटात कांय भियेनाकात तुमकां भावार्थ आमी शिकयला तुमकां इल्ले दोतोर शिकयल्या तुमकां थोडी मागणी शिकयल्यात ती रावा तो भावार्थ तुमी सांबाळा तो भावार्थ तुमकां राखतलो म्हूण आनी थंयसर हरियेकल्याच्या तोंडाचेर एक विशेश प्रकाश फांकलो खंय विशेश प्रकाश आनी स्पेशली एक लुईस म्हणलो थंयसर एकलो धर्मीक आसलो ताच्या तोंडार विशेश परजळ दिसतालो खंय विशेश परजळ कित्याक तो थोड्या सगळ्यांनी देवा मुखार उजवाडाच्या उजवाडा मुखार हजर जातलो त्या उजवाडाचो प्रभाव आतांच ताचेर पडलो आनी ताचें तोंड परजळोंक सुरू जालें आनी एका क्रिस्तवान वड्यान बॉम मारलो ताणें म्हणलें की हांव बेगीन सरगार हजार आसतलो त्या सोराक जेजू सांगलें आज तूं म्हजें सांगता सरकार हजार आसतलें म्हणून वो क्रिस्तांव हांव आपूणच थोड्या सगळ्यांनी सरकार आसतलो म्हणून म्हणलो आनी सगळ्या ताच्या संतोशान हातांनी ताणें आनी ताच्या कुडीन ताणें तें व्यक्त करून दाखयलें खंय थंय आसल्यांक अज्जा भोगलें हाणें आतांचो सर्ग देखलो कोण ना म्हणून तितल्या वड्या संतोशान आनी काळजाच्या अत्रेकान आनी उमाळ्यान ताणें म्हळें थोड्या सगळ्यांनी हांव सरकार आसतलो म्हणून भावनो आनी भयणीनो आयकताना कशें भक्ता आमकां समजून घेवेत हे मोर्न खंयच्या धैर्यान ताणें स्विकार केलें गे म्हणून आनी त्या मोर्ना उपरांत कितें आसा त्या रक्ता फाटल्यान कितें तांकां राखोन आसा त्या कुर्सा उपरांत कितें तांकां इनाम राखोन आसा हें तें समजोंक सकल्लें एंटोनी म्हणलो आनी एकलो आसलो लुईसाच्या बदलेन आसलो खंय आनी ताची दिस्त वयर सरकार तकोसो नासली आनी परत आनी परत जेजू मोरये म्हणून सांगून आसलो खंय आनी ताका कळीत आसलें एक किर्तन तो म्हणून आसलो देवाच्या भुरग्यांनो देवाक महिमा दिया देवाच्या भुरग्यांनो देवाक होगोळशिया म्हणून किर्तन म्हणून आसलो खंय आनी ते म्हणटात नागासाकी हे तुमकां गोता हिरोशिमा आनी नागासाकी बॉम्ब पडलो दुसऱ्या महाजुजा वेळार ह्या जाग्यार तर नागासाकीन तांकां जिवेशे मारले मारते पडच्या मोरण मेळ्ळें आनी थंयसर ते आसले आनी तवळ तांच्या इस्कालांत नागासाकी इस्कालांत तांकां थोडीं किर्तनां बाय हार्ट बाय पार्ट शिकोवंक आसलें खंय
आमे बुर्ग्यांग आता नामान मुरे आमचे बापा नामान मुरे आणि उबी दो तोन भाई पाडशिको सांगता तसे कीर्तना तडी तंका भाई पाडशिको गसले आणि ते शिकले वरवे आता मोरनाच्या तडी नेरता आदर काहीले ते कीर्तन तो सांगून असलो के तर पळया थोडी कीर्तना या भाई ब्रातले थोडे वाक्य जर तर आम्ही थोडे पोटी ते भाई पाडकेले आमका काहीच मागोंक चिन्ह येतल्या वेळार या गरजे आखादान देवा उलो मारूंक कीर्तन मुखांतर कसले प्रेरण जाता पळया कितलो आदार मेळटा पळया आदले पटी हांवें सांगले हांगासर सिडी उक्तवणच्या वेळार कीर्तन आमकां देवाचेच उतार देवाच्याच उतरान देवाकच उलो मारूंक प्रेरण दिता म्हणून हांगा ह्या लुईसाक तंत जाले ताणें शिकलेच कीर्तन वापर न मोरणाच्या वेळार ताका आदार देंव ते पावले तर एवढाच दवरया आनी भुरग्यांक शिकया थोड्या फुडें जायते भाय पाड करतात आनी एक एल के जी आनी प्री नर्सरी भुरग्यांक आमी थोडेशे चेपता मोतयेंत इंटरव्यू आसा पास जाय 90 मार्क काडचे म्हणून एक कीर्तन शिकया ताचे सांगाता धाकटे कीर्तन दोन तीन दोन एकाच वाक्याचे कीर्तन 117 लवदा त्या दोमेनो केदार आम्ही खास रावला म्हणजे ते कोंगणेर असा दोनंत लाईन ते कीर्तन म्हणजे भुरग्यांक कळीत असो आता कीर्तन गावचे नाका थंयसर आता शर्मा एकल्या पुरो दयाकन मोबायल फोन तिके स्विच ऑफ कर उडास जो समेसा वाडार ह्या आतां सगळो कशी वरता जाय इतले पडी हांव तुमी सुपडता हांगा जाता अशें जेजू मोरी म्हणून अशें सांगून आसुल्लो आनी एकामेका थंयसर लागीं आसले उरल्या सांगताले की कांय भियेनाकात बरें क्रिस्तान जिवीत तुमी जियेया म्हणून बरें क्रिस्तान जिवीत तुमी जियेया भियेनाकात आनी तांचे धैर्य पळोवन हेरांक भोव अजाप जाले म्हणून परत हो बरयणार म्हणटा आनी एकलो वडल्या बोबर म्हणलो खंय जेजू मोरये म्हाका पाव म्हणून आनी इतल्या पुरा हे अशे धैर्यान आसतना अखेरीक थोड्योसो घडयो सोजेर आयले हातान आसल्या बल्यांनी ठक ठक एक एकल्या दो दोन गाजगल्या दुकरा सुरी गेले बरी आणि 26 जणांक 26 जणांक 2-3 मिनिटांनी लागडकान सोडले भावनो आणि भयणीनो या 26 मार्तेराच्यो निमाण्यो घडयो कश्यो आसलो गी म्हण हांवें तुमकां सांगले मोर्न येता आसतना कितले भियेताव आमी आमकां कळीत आसा कांय पीड आयलें म्हणटा आसतना कितले आकांताव आमकां कळीत आसा पांय जावन उतर पांय पावता आसतनाय मोर्नाचे भेय आमकां दिसता तर हांगासर आसा हे तरणे तरणे मोरणे तरणाटे ह्या जाक धर्मीक आनी लायक संतोशान धैर्यान मोरान स्विकार करतात हाचे हाका कारण कितें हे इतल्या धैर्यान इतल्या संतोशान खंयच भियेनासतना धैर्यान मोरणाक ताणें फूड करचे तर हाचे सिक्रेट कितें वॉट इज द सिक्रेट बिहायंड क्रिस्ता खातीर हांव मातेर मरता म्हूण सांगूंक सुलाप वा मातेपणाचें मोर्न भोवश्या 2-3 मिनटां भितर जालें काबार जालें पूण त्यो 3 मिनटां वा ते 1 मिनट तितले सखत आनी धैर्य मेळाचे तर फाटलें सगळें जिवीत ताका आदार बाप्तिस्म घेतल्या दिसा तो न्हू हे घडये म्हणसर ह्या म्हज्या मोर्नाच्या घडये म्हणसर हांव ह्या बरो क्रिस्तांव जावन जियेला तर क्रिस्तान सांगल्या उतरांचेर पात्यांनी दोन जर तर म्हजे जिवे जाला तर मोरणाक हांवें कित्याक भियेजय म्हणल्यार सवाल आमच्या मोतीर येता अंतकरण येता आसतना वाटेर खांट्या खुट्या म्हणल्यार कितें मोरणा तरी कितें भियेजय कुंभकारा म्हळ्यार त्या मनशां कांतार आसा त्या कांतार म्हणटा हांव पूण कितलें धैर्य आमकां मेळटा ह्या कांतारांत हांव एका एक 5 मिनटाचे 2-3 मिनटाचे 5 मिनटाचे क्रूर मरण जावं आदल्या पयल्या सुरूल्या क्रिस्तांवांक त्या क्रूर मून जातींक तांकां खाण जावन दिताले वा अशेंच उजार उलपायताले वा कशें कुसर उमकळावन वा बलियन जिवशे मारताले हे 2-3 मिनटांचे जावं या 5 मिनटांचे जावन ह्या जाय एका घंटेच्या जावं दी तितले मातीर पळोवन ताणें अणभवचे पूण ताका तें खर इजय तर मोगाच्या भावनान पळयलो फाटल्या सगळ्या जिवीताची खाणी सगळ्या जिवीताचें चरित्रच आदार जावन त्या घडयेक येता म्हज्या सोम्याक हांव पातयलां पोवस्तान म्हाका मेळ्ळां देवाचो भुरगो हांव जालां देवाच्या वुंड्यान हांव पोशे जालां देवाच्या उतरान हांव दरोशे जालां तर हें सगळें म्हजें जिवीत म्हाका हे घडये आतां हांगासर हाडून म्हाका पावयलां त्या देखून म्हजें मोरान स्विकार करूंक हांव तयार आसां तसलें चिंताप ह्या मात्राक आयलें बाबा आरे भयणी एकच पटी हांव मरता हांव क्रिस्त खातीर मरूंक तयार आसा म्हणून कोणीय फुडें सरना तितलें सुलाभ न्हय कित्याक जिवीत जिवो असलो हर एक व्यक्ती जिवी असले हर एक व्यक्ती जिवोंक आशेता मरूंक न्हय
पुण हंगासर एक व्यक्ति मोर अवकाशे तातर त्या मोरना उपरांत जिवीत आसा, कुर्सा उपरांत मुखूट आसा, कुर्सा उपरांत स्वर्ण उपरांत जैत आसा म्हणून सोम्यान ताच्या कुर्सा मुखांतर आनी जीवन मुखांत दाखयल्ले तें सत सगळ्या जिवी जिने जिवितांत सगळ्या जिवितांत जिवन अनभोगसून ताचे थावन धैर्य घेवन आसले जावन आसात हे मार्तीर. तर फाल्यां सकाळीं उठोन हांव मार्तीर मरता म्हणून सांगूंक धैर्य मेळाचे तर फाल्यां सकाळीं म्हणसर म्हज्या जल्मा दिसा थावन या म्हज्या पवित्रताच्या घडयेत हांव हांव कशें जियेलां तें जिवीत म्हाका आदारा पावता. शिवाय एकच फावटी कांयच नासतना हांव मार्तीर म्हणून तयार आसा म्हळ्यार कुंडीचो धैर्य मेळना. आनी ह्या मार्तीरांचें मरण आमकां सांगता की आमकां ह्या घडये इतलें धैर्य मेळना तर कुंडी जावन तांचें क्रिस्ती जिवीत आनी क्रिस्ताचो तांकां आसलो अखंड भवार्थ भरोसो तांकां तो फावो जालो म्हणून आयच्या सुवार्थेन आमी आयकलें. जेजून शेसांग धाडल्या वचा सुवाता प्रगट करा. कोण सुवार्थेंत पाती येता कोण क्रिस्ताच्या पाती येता कितेंच ताका बादा करिना, कितेंच बादा करना. जेजून अनेक कडेन सांगलां शेसांग धाडटा आसतना तुमी विकाळ वस्तू समेत आपडल्या रे या विकाळ संख्ये तुमकां सापल्यो तरी तुमकां त्या बादा करूंक सोदचें ना. कित्याक तुमी म्हज्या फाटल्या अवतारी तुमी म्हजे भरोसल्यात तुमी तुमी म्हाका तुमच्या जिवितासो सोमी म्हणून स्विकार केला देखून खंयचेंच तुमकां कितेंच वायट करचें ना. तर मोगाच्या भावना भयणांनो क्रिस्तांव जाल्ल्या आमकां हर एकल्याक साक्षीपणाचें लायफ ऑफ विटनेस साक्ष दिवन जिवचें जिवीत जिवंक आमकां आपयलां. कोर्तीन तें साक्ष दिवंक आमी तयार आसा जावं पुरो खरी साक्ष नी साक्ष पूण जायते फुडें फोट साक्ष ती साक्ष गरज ना. म्हज्या जिविता द्वारे सदांय म्हज्या चिन्नान सोबदान आनी कर्ण्यान क्रिस्ताक साक्ष जावन तर हांव जियेलो म्हज्या मोर्नान साक्ष दिवंक म्हाका कांयच भेना. असलें धैर्य म्हाका मेळोंक दी सुमी म्हजे बगार म्हजे संगात आसा कित्याक हांवें बेज हय सुवातेचे वंजनाचे उतरां आमी वापरता आनी तूंच पुरो सोम्या म्हणून 15 दीस नियाळ कर 15 दिसांनी जेजू भगाचें फेस्त आमी संभ्रमले. तर कितलो जेजू म्हज्या जिवितांत आयला कितले पटी म्हज्या जिविता द्वारे हांवें हेरांक सांगलां सोम्या तूंच म्हाका पुरो म्हणून. ह्या 26 जाणां मार्तेरांक तांणी सांगलें ना जावं पुरो सोम्या तूंच पुरो म्हणून पूण जिने द्वारे कर्ण दाखयलें आनी मोरना तें कर्ण दाखयलें. तर खरेपणे जर आमी जेजू बाळकाचे भक्तिका खरेपणे जर आमी क्रिस्तांवां आनी क्रिस्त हांव क्रिस्ताक हांवें पांगरला क्रिस्ताक हांव नेसलां तर क्रिस्त म्हजे थंय आसा म्हूण म्हाका दाखोवंक म्हजें जिवीत म्हज्या भावार्थाचें जिवीत साक्षीपणाचें जिवीत हेरांक जातलें एक संकेत. नंतर फकत नांवाक तूं आनी हांव क्रिस्तांव जातलें हांव आमचे बर्थ आमच्या नांवान आमच्या देवासांव आमच्या मिसां आमच्यो रेतिऱ्यो खंयच्याकच उपकारच्यो नात. आमी आदारचें हें देवासांव आमी कशें हें भक्तीपण आदारचें भक्तीपण सर खरें तर क्रिस्ता प्रमाणे जियोंक क्रिस्तान केल्ल्या वाट्यान सोलोंक हांव तयार आसा म्हणून जालें तशेंच जावं दी.